एक्सिडेंट जाला कांय दिसा पयली तुमी आमच्या चॅनलाचेर सांगले की हांगा कोण तरी मरतलो म्हणून, तरी पूण कोणें एक्शन घेवना. 8 दिसां पयली सांगले म्हणून आता हे अशें जायत आसतले दिसपाक पावसांत. आनी हो फक्त 6 मिटर रोड आसा, आमी नॅशनल हायवे पळयता, हायवे आमची काणकोणची. आनी पळयात एकला गेलो आसा, मेलो महाराष्ट्रान मेळ्ळो, फॅमिली आशिल्ली तांगेली. आनी ह्या पुलीस पाडी अशें करून पुलीस फायर ब्रिगेडीन आमी रोखड्या फुडें ताका वाचोवपाक तयार केली. पूण एकलो गेलो, बरें काम पुलीस आनी फायर ब्रिगेड बरें काम करता आमी काणकोणचें. पूण तांकां कितें काम करप, रातीन कितें घडूंक शकता, रातीन हें सदांच घडूंक शकता, रातभर कोण रावतलो हांगा काडपाक. त्या खातीर हें आतां सरकारान आतां दोळे उगडचें. कित्याक 8 दिसां पयलीं सांगलें, आनी म्हाका दिसता टॅक्सा रुपान भरपूर सरकार पयशे जोडटा, हें करता, जावं फायन घालता कोण हॅल्मेटा लागून जावं बेल्टा लागून. आनी सरकाराक बरो पयशे घेवप, फक्त कमिशन घेवन काम खावपाचें. मंत्री आसा फक्त कमिशनाचें जगता सद्या, कमिशन. पूण हें आज कडेन कमिशनाचें लोकांक जिवाचें खेळनाका. हें पळयात रिटर्निंग वॉल बी कांय ना हांगा, गाडी पळोवन लोकांनी हें जाता. एक टँकरान उडयलो, पूण टँकराची तेजें हांव कांय चूक बी म्हणना की ताजें कितें अशें चाक्क खबर आसतलें. पूण सद्या एक मनीस फावट गेलो आनी हें चालू उरतलें अशें म्हाका दिसता. तुमी सांगलें आमी सरकाराक दाखोवन दिल्लें, तरी पूण दोळे उगडप ना. सरकार कांय ताजी दखल घेतना, हें कळटा हाजे वयल्यान पळयात. सरकार दखल घेतलेलो 15 दिसां पयलीं सांगिल्लें, परत 15 दिसां पयलीं कितें केलां हांगा हाजे खातीर. हो फिलींग करपाक जाय, हांगा रिटर्निंग वॉल काडपाक जाय, ताजे खातीर कांयच केलां हांगा सरकारान. सरकार फक्त कमिशना लागून मंत्री करता, फक्त कमिशन. हायवे हायवेचो मिनिस्टर आहा तो फक्त कमिशनाचें तीं काम खंय दिल्ली उरता, ती काम खंय दिल्ली उरता. ही काम लोक घेतना कित्याक खबर आसा, खूब काम आसा. कशेंय करून हें एमर्जंसी हें सरकारान मिनिस्टरान हें करपाक जाय ना. हांव तो मिनिस्टर जा म्हणटा तो कमिशन कर म्हणटा हांगा. मिनिस्टर म्हणटो कमिशन फक्त केंद्राचेर आनी चलता. पूण ना जाल्यार ह्या कामाक केलें अशें करना. कांय दिसां पयलीं हांगा हांगा एक फंक्शनाक लोकसभेचो सभापती येयल्लो, तशेंच सीएम येयल्लो. पूण ते तेंता विचार दोन दाखोवन येता काय कितें. ड्रायव्हर गाडी चलता. कांय दिसां पयलीं आमच्या चॅनलान एक न्यूज केल्लो, हें जें वॉल्स आसा आनी बॅरिकेड्स मोडलेले आसा, एक सामकें धोकादायक आसा. कोणी हांगा पडपाक शकता, मरपाक शकता, कितेंय जावपाक शकता. तेन्ना सरकारान बेगोबेग हांगा दिसतले किंवां अधिकाऱ्यान बेगोबेग कितें तरी हांगा प्रिकॉशनरी मेजर्स घेवचीं म्हणून. हें घेवप जावना, पावस स्टार्ट आसून जावपाचो आसा. तरी पूण एक असो अपघात जालो, फुडल्यान मडगांवच्यान काणकोणच्या तशें एक टँकर येतालो आनी गाडी जी आसा ही महाराष्ट्राची फॅमिली रँट अ कार घेतली, काणकोणच्यान मडगांवच्या दिशे वयताली. हांगा जो रस्तो बारीक आशिल्ल्या कारणान ती धक्क दिलो तेणें आनी गाडी सायडीक कॉटन नाशिल्ल्या कारणान सकयल पडली. तितून भितर 5 जाण फॅमिली आशिल्ली, 4 जाण गंभीर जखमी जाल्ले आसा आनी 1 मरण आयिल्लें आसा.